फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक स्वागत करता. हे आतां तुमकां हॉटेल दाखयता हांव येयलें तें आनी सगळ्यांक येवकार म्हगेल्या चॅनलाक. तुमकां कशें आहाय? सगळीं बरीं आहाय न्हू? तुमकां देवाको बरी बोलाक मागोता. ते हांव हिंगा ते दाखयता तुमकां. हे फ्रंट सायड हॉटेलाची. हॉटेला सगळें हें दाखयता व्यू बी. आनीक सगळें कशें आहाय? बरें आहाय न्हू? हांव समज तुमकां सगळें बरें आसतलें म्हणून हांव देवाको मागोता तुमकां सगळ्यांक बरी भलायकी आनी तुमगे घराची बेडसांव आनी सुसेग आसूं. आनी तेजे भाशेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मगे तुमी यूट्यूब चॅनलाक सपोर्ट कोत्ताय म्हूण आनी सबस्क्रायब कोत्ताय म्हूण आनी बरी उतरां तुमी म्हाका दिताय म्हूण. हें आतां हांव हॉटेला सगळी सिनरी तुमकां दाखयता. आनी हॉटेला म्हाका पर नायट एक 1700 pesos पडे पर नायट. राव म्हणटा बरें आहा. आतां ही सायडीन हॉटेलाची सायड बरें व्यू बरो आहा सारको सय. हे सायडीन हे सायडीन दाखयता तुमकां. आनीक हिंगा ब्रेकफास्ट आनी लंच तुमकां मजें कांय कोन्न हितून करून दाखयता. दोनी बराबरी दाखयता. ब्रेकफास्ट कितें दिलोलो आनीक येतो ब्रेकफास्ट म्हगेलो आनी लंच कितें हायलो येता हांवें हो ब्रेकफास्ट. मागीर मोलावसान मागीर लंच हें करता. पूण लंच हांव हिंगा पयल्यान दाखयता तुमकां कितें कितें हायलें तें. कित्याक तेंगे भितर म्युजीक जाता देखून म्हाका हें करूं जालें ना. ते मागीर कॉपीरायट मारताय यूट्यूबावाले. तेका लागून हांवें तेशें कोन्न हें केलां. ब्रेकफास्ट आनी लंच बराबर दाखयता एटॅच आनी तेजे बरोबर मागीर जायता. ते लंचा म्हाका दिल्लें ते लंचा श्रीम सूप बरो आहा. लिंबू बी घालून बरो केलें तें. बरी शीम बरी आहाय. बरी सावर टायप बरो लागलो म्हाका श्रीम सूप. आनीक श्रीम सूपा फाटल्यान आनी एक सूप धाडटा. हें तुगेलें स्पॅगेटी चिकन विथ स्पॅगेटी बरो आहा. आनीक पोक सूप आहा थंय. आनीक पोक सूप आहा आनीक फीश हेड सूप आहा सायडीन हॉटेला सायडीन. हे सायडीन सायडीन काल राती तितलें हें जालें ना. हे सायडीन केळी बिळी आहाय न्ही. फिलिपिनी केळी चड न्हू. केळी बिळी आहाय भरपूर आहाय. हें सगळें पार्किंग हॉटेलाचें सायडीन कार पार्किंग रिजर्वेशन आनी कितें बरें आसा सिनरी बी. हॉटेला सायडीन बरें हॉटेल म्हणटा रिजनेबल. ते गार्डन आहे बरें आहा. चोय सकयल हें बी घायलें तेमी बरें वेल मेंटेन आहा. रस्ते बरे आहाय तेंगे ते फिलिपिनी हायवे. अशें सीम कार्ड जाय आसलो म्हाका. देखून हांव मुखेलें आहा म्हणजे देखून रिक्षा आशिल्ली ना.
जाऊ म्हणटा मग गोंयचे भाशेन डिफरन्स ना पूण एशियन कंट्री न्हू. Siguro siya kasabot siya mga ako. Iya ko mga anak. Kasi ako mga anak dili man. Ako mga anak grade 1, grade 2. Kaya pag-abot sa grade 4, grade 5. Good reader. लायक जातो आता मॉलान बरें व्हडली मॉल आनी थंय वयर थंय काय व्हडलें सगळें दोन बरें आहा थंय सामकें गोंयचे भाशेन बरें व्हडलें पॅसिफीक ओशन बसी बस धरल्या बसीन वयता बसीन बरें एअर कंडिशन बस आं चोय ही पावत तो वयता सिम कार्ड घालूं जाय न्ही गुगली ना एअरपोर्टार गेले ना टायम मेळो ना म्हाका एअरपोर्टार म्हणटरेचे काय आता हिंगा सगळें शॅम्पू बिंपू सगळें मेळटा ए टू झेड मेळटा हिंगा येद व्हड स्टोर आहा हो येद व्हड मॉल दोडे पावनाय इतू व्हड आहा कितले फ्लोर आहाय तेका एक फ्लोराचेर एक भाशेन सगळें मेळटा ए टू झेड म्हळ्यार म्हाका जाय आसली ती वस्त मेळना म्हाका पॅड सोप जाय आसलें तें मेळों नाय सगळें सजिल्लें आनी आमी बारा ते फ्रेंडागे माय फ्रेंडागे बायल ती आहाय पूण दुसरो व्हिडियो तुमकां दाखयतलो तेगे फ्रेंडागे भुरग्यां बी ती नाय ती तो म्हाका मेळ्ळो मागीर हॉटलां येयलो म्हजे बरेक आनी हॉटलां सयत आमी मागीर गेले मॉलांक पयलीं सद्या एअरपोर्टार येयलो तो म्हाका व्हरपाक एअरपोर्टार येवन मागीर हांवें मुगे हॉटेल बूक केलो ना सोमतो हॉटेलांत गेलो बराबरी तेजे बराबर हॉटेलांत गेलो मागीर दुसरे दिसा तो येयलो म्हाका मेळो येयलो आनीक हॉटेलांत आनीक मागीर आमी मागीर ते बराबर ते बायलां ती माय बी आहली ती आमी मागीर घेवन गेले हॉटेलांत गेले मॉलांक मागीर म्हाका कितें कितें जाय तें हांवें घेयलें पूण पेर सोप जाय आसलें तें मेळनाय म्हण हिंग येयलां तेन्ना म्हण घेया मॉलां येयलें तेन्ना म्हण वस्त घेया कितें जाय त्यो मागीर टी शर्ट अशी घेयलें जा म्हणटो आनीक मोडे पॅन्ट अशी घेयलें आनी सीम कार्ड जाय आसलो न्हू म्हाका मेन म्हणटा सीम कार्डाची गरज ई सीम कार्ड तेका उणें पळय ऑनलायनीचेर चोयलो हांवें चॅक केल्लें तेका 1200 कितें दाखयतलें म्हळ्यार ते मागीर एक 200-300 पेज घेयले जा म्हण हांवें मागीर बार्गेनींग आनी करूंक गेलो ना हांवें दिलें तेंकां कार्डांनी बार्गेनींग आनी कितें करता हांवें गेलो अनलिमिटेड डेटा डिटो म्हण DITO सिमा कार्ड डिटो म्हण डिटो टॅलिकॉम बरें आहा सीम कार्ड 5G अनलिमिटेड पिनी बरें आसता हांव 5G अनलिमिटेड डिटो म्हण आनी हांव सजमोत आतां तुमकां मुगे हो व्हिडियो लायक जाता म्हूण हें सगळें दाखोवपाक गेलें जाय हितून डिटेल जाल्यार म्हाका स्वता आख्खो दीस लोवन पावपाना हे देवळे आहा हें मॉल आं आनीक कोण एकली चात म्हाका तूं फिलिपिनी तुगे चेवडा मेळोंक गेलो काय म्हूण आतां तेच जाल्यार हांवें वसप न्हू ही आं म्हणजे जाण एकल्या विशा ती वसोंक जायना तेश कितें थिंग चेवडा आहल्यार वयताय आपल्या गेले
नाल्यार वचों जायना अशें कितें आहा रिस्ट्रिक्शन आहा काय म्हूण वचपाक ना आमगे पुर्चुगेज पासपोर्ट आहा तेजेर हें आहा विजा फ्री सगलें आहा सगळें फायदो घेया आनी केन्ना भोंवपा आहा आमगे जाल्लें भुरगेपणी भोंव मेळना आमचे भशेन पयशे आसनाय म्हाजे कडेन वो कितें आसा आनीक म्हाकाय आसा हांव मुगे कामाक वलो सगळे टायम म्हणटरी आतां जाणटेपणान देवान म्हाका चान्स दिला म्हणटरी चल भोंवया अशें जालें तशेंच म्हणटरी हांव हिंगा येयलां आनीक तुमकांय दाखय तुमकांय हाडाय म्हज्या बारार फिलिपिनीक म्हजी बाराय तुमी चोयाय मुगे विडियो थ्रू म्हणटरी अशें आनीक देव बरो कर तुमकां सगल्यांक फूल सपोर्ट म्हाका दिल म्हूण आनीक तुमगेलो मोग हेच भाशेन सदांकाल आसो आनी तुमचे देवान बेडसां घालो ही मुगेली मागणी सदांची चोय केदें आहा तें मोल मुगे विडियो कॅमेरा लागून शूट करून पावना हितू पयस सगळें दाखोवपाक झूम केल्या लागून हितू सगळीं हें जायना म्हळ्यार हितू व्हडलो स्टोर आहा थंय एक फ्लोर येद व्हड आहा स्टेप्स आहाय आनी तुगेलें हेंवूय आहा तेश कोन्न जावं म्हणटा फर्स्ट फ्लोर सेकेंड फ्लोर तीन चार स्टोर हे आहाय तेका फ्लोर आहाय हांव सीम कार्डा पयलीं सीम कार्ड घेवपाक सगळ्याच वयता म्हणल्यार पयलीं म्हाका सीम कार्ड जाय तेजे बगर हेर वस्तू घेयना म्हळ्यार त्या खातीर वयसच सकल तें कळ्ळें डिजिटल सीम कार्ड मेळोन बरें कुस्तार जालें म्हाका बरो टायम लागलो सोदपाक सगळे हे फिजिकल सीम कार्ड ती बेश्टी आहाय ती सीम कार्ड ती मेळटाय पूण ही सीम कार्ड सगळ्या लास्टा सोदून सोदून मागीर लास्टा मेळ म्हाका एक वयर फ्लोराचेर हय एअरपोर्टार टायम मेळो ना घेवपाक पास जालें तेका लागोन एअरपोर्टार समजा भायल्यान म्हणजे भायर असो एअरपोर्टार मातशें आनी म्हारग पडटा तें भायल्यान तुका मातशें सोय पडा चल भायर या आनी हो इश्टो तुमकां केसो लागला कॉमेंटां घालाय म्हाका हांवें आयर्लंडाचेर लागून चोयलां आसत म्हाका येद व्हड स्टोर येद व्हड स्टोर आहा आयर्लंडाचेर लागून येद व्हड स्टोर सिटी हांव रावता पळय सिटी डब्लीन 1 येद व्हड स्टोर ना हो सारको बरो व्हड आहा चड व्हडलो स्टोर आं आनीक सगळ्यांक देव बरो करूं आं मागीर आतां दुसरो व्हिडियो मेळचें आं आतां हिंगा आतां हांव टी शर्ट घेता सीम कार्ड दिलें टी शर्ट घेता